नमस्कार मोगळा आयकप्यानो तुमकां सगळ्यांक रुबे बरीत मोगाचो काळजाचो येवकार आमच्या ह्या पणजी केंद्रा वयल्यान 105.4 मेगा हर्ट्स आनी 233 मिटर म्हणजेच 1287 किलो हर्ट्साचेर आमच्यो कार्यावळी. आनी मोगळा आयकप्यानो तुमी मोठ्या उमळशिकेन वाट पळयतात तो कार्यक्रम फोन इन गोमटें गोंय कोंकणी संगीत. आनी कोंकणी संगिताचो वावर खूब म्हान अशा रितीन करपी दीप कारापुरकार आमच्या स्टुडियोत आयिल्ले आसात. दीप बाब येवकार आनी नमस्कार. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. हें सुंदर अशें गीत बॅकग्रावंडाचेर जें वाजता तें दीप कारापुरकार हांचें क्रिएशन. आयचो हो सोमार आनी ह्या सोमाराक हें सुंदर अशें गीत तुमच्या काळजा मेरेन पावता हातूंत दुबाव ना. मडगांवकार म्हळें की दाम बाबाचे भजपी अशे भक्त आनी तातूंत भितर दीप बाब कारापुरकार हे मडगांवकार. आनी दीप बाब म्हाका दिसता तुमचें दुसरें नांव दामोदर बाब कारापुरकार, खरें न्ही? बरोबर. तुमी सातत्यान प्रामाणीकपणान फाटलीं म्हाका दिसता जवळ जवळ 20-25 वर्सां हो वावर करतात कोंकणी पॉप संगीत लोकां मेरेन पावोवपाचो. एक बऱ्यांत बरो इंजिनियर आनी भुरगेपणांतल्यान तुमची वळख म्हाका आशिल्ल्या कारणान आनीक एक गजाल हांव आमच्या आयकुप्यांक सांगूंक सोदतां की दीप बाब पयलीं बसून पयलो किंवा दुसरो येवप हें म्हणजे वर्गांत सुद्दां शिकता आसतना प्रामाणीकपणान अभ्यास करप आनी सदांच केन्नाच होमवर्क न विसरता करप, प्रामाणीकपणान सातत्यान वावर करप हें दीप बाबाचें खाशेलेपण. आनी हेंच खाशेलेपण म्हाका दिसता दीप बाबाक तांच्या संगिताच्या वावरांत यश दिवपाक उपकाराक पडलें. हातांत घेतिल्लें काम तडीक व्हरतलो म्हळ्यार व्हरतलो. कितलेंय नजो जावं, कितल्योय डिफिकल्टी येवं, ह्यो गजाली आमी सगळ्या लोकांनी तांच्यो नोंद केल्ल्यो आसात. सिवील इंजिनियर जावन तांणी रियल इस्टेटीचो धंदो सुरू केलो आनी स्वताच्या बळार सेल्फ मेड म्हणटा तसो धंदेकार म्हणून तांणी एक उद्योजक ते आज नामनेचे म्हणून लोकां मेरेन पावले. आज तांच्या नांवान सिटीस्केप बिल्डरच्या नांवान ते घरां बांदतात, बिल्डिंगो बांदतात आनी गोंयभर तांचें नांव पसरिल्लें आसा. दीप बाब, तुमच्या ह्या वावराक सलाम करीत तुमकां येवकार दिता आसतना आमचो म्हत्वाचो आयचो विशय म्हणजे कोंकणी संगीत आनी जें कोंकणी संगीत जें तुमी घडयलां. आमच्या आकाशवाणीची परंपरा आसा कोंकणी संगीत जें हिंदुस्तानी संगिताचें आसा ताका आमचे पंडीत जितेंद्र अभिशेकी, ताजे पयलीं कृष्णा लक्ष्मण मोये, ताजे उपरांत कितलेशेच संगीतकारांनी ह्या कोंकणीन भितर आपलें योगदान दिलें. कोंकणी संगिताक मुंबय केंद्राचेर 1952 साला सावन हो कोंकणी संगीत वाजत रावलें. त्या भायर कांतारां म्हणजे पुर्तुगीज काळांतल्यान जीं आमच्या परंपरेंतल्यान लोकां मेरेन पावलीं तीं बी कांतारां लोकां मेरेन पावपाक पावलीं. पुणून म्हाका दिसता की गोंयांत जशी गोंयकाराची कोंकणी भाशेची एक वेगळी वळख आसा ती वळख घडोवपा खातीर जशा बाकीच्या प्रदेशांनी जीं कोंकणी तांचे भाशेंतलीं गितां आसा तीं गितां तांचो एक वेगळ्या तरेचें एक तांचें एक लेवल, त्या लेवलची कांय गितां घडचीं हो एक विचार घेवन ह्या कोंकणी संगिताचो वावर तुमी फुडें व्हेलो. म्हणटकच तुमची कांय गितांय बी आसात ती आमी आमच्या आयकुप्यांक आयकूंक दिवयाच. पूण ही जी गितां घडोवपाची तुमचो धंदो एक कडेन, तुमी स्वता एक बरे अभिनेते, पूण तुमी संगीत गायलें किंवा तुमी संगीत केलें किंवा तुमी संगीतकार म्हणून खंय तरी हें म्हाका केन्नाच आयकूंक आयलें ना. ताका लागून ह्या संगिताचो वावर आनी ती संकल्पना तुमकां खंयच्यान आयली? पळय, त्या संगीत, साहित्य आनी कला हय ह्यो सगळ्यो कलेच्योच स्ट्रिम्स. तातूंत आर्किटेक्चरूय आयलें, बिल्डिंग बांदप आयलें. सो जेन्ना तुजी एक कला बंद पडटा, आमी पयलींच्यान आमी थिएटरान आमी कला अकादेमीच्या थिएटरान फ्रॉम स्कूल डेज, कॉलेज डेज, इंजिनियरींग कॉलेज, ताजे नंतर एकांकिका म्हणा नाजाल्यार 3 एक्ट प्ले म्हणा चालू आशिल्लें. पूण मागीर तें बिजनसा खातीर तें बंद पडलें. आनी आतां मडगांवच्या सारक्या शारांनी नाटक एक बसोवप म्हणल्यार खूब कठीण. कित्याक लोक मेळना, भुरगीं मेळना, ती भुरगीं आतां नाटका परस पयस चल्लीं. बरोबर. सो असो एक गॅप पडलो, असो एक वॉयड आयलो म्हज्या क्रिएटीव हातून. सो 2003 ठरयलें की कितें तरी संगीत म्हणल्यार त्या मनान संगीत निर्मिती करप म्हणल्यार इजी. तूं फक्त बसता एका जाग्याचेर आनी गीत बरोवन घेता आनी गावून घेता आनी जाता. नाटक बसोवपाक तुका 2-2, 3-3 म्हयने लागता, संगीता तितलो वेळ लागना. सो
फक्त तुका दुडू जाय हय आनी तुका लोकांक एकठांय तुजे हे जाय फायनान्स जाय बजेट जाय आनी तुवें तुजो एक प्लॅटफॉर्म म्हणल्यार कितें तुका पोजिशनींग जाय आपूण खंयचें संगीत करतलो ताका पोजिशनींग म्हणटा खंयच्या धंद्या खातीर आमी पोजिशनींग करता हांव कितें बांदतलो तें अपर क्लासाक बांदतलो की अपर क्लास म्हणल्यार हातून म्हणना हांव तुका पयशांनी अपर क्लास ऑर दीस हांवें थरयलें की आमी भुरगेपणा पासून कातरांक आयकत आयले आमचें भुरगेपण फक्त कांदळां ओंवळां हार्फ्रेड रोड पासून एनचिको आनी एम्बॉयर आनी सगळे आनी गितां आयकुपाची म्हाका तरी व्हडली संवय नाशिल्ली एक केन्नाय 2 पदां आयिल्लीं ती उदय बाबाले रेडिओचेर लागताली ती गोंया तुजी याद येता आनी तशी गितां अशी नाशिल्लीं पूण मागीर गिताचो एक मडगांवच्या कांय तरणाट्यांनी 94 वर्सा एक गिताचो एक प्रयोग केल्लो आनी तो बरी गितां काडिल्ली तांणी मळब लजेले म्हणून सो मागीर तो एक प्रयोग तांचो तसोच उरलो कित्याक तेन्ना कॅसेट आनी तांकां ते तशें कमर्शियल कांय नाशिल्लें 2003 ठरयलें की हांव एक गितां काडया कित्याक तेन्ना अशोक पत्की कडेन म्हजो संबंद आयलो संगीतकार अशोक पत्की आनी ठरयलें की एक गितां काडया आनी गितांची पोजिशनींग अशें करुया की इट इज गूड फॉर यूथ फ्रेश यूथ कोंकणीची ती पासून वेगळी दिसतली म्हणून अशी यूथ म्हणटकूच म्हाका तुमच्या गिताची याद जाली युवा युवा हें सुंदर अशें गीत जें तुमी बरयलां आनी तें गीत अशोक पत्की हांणी संगीतबद्ध केलां आनी तें गीत म्हाका दिसता हे युवा पिढी जी आसा तरणी तांकां एक वेगळीच उर्बा येवपा खातीर ताजो खूब मोठो आदार जाता आनी म्हाका दिसता ह्या गितानूच एक वेगळ्याच तरेचें वातावरण ह्या कोंकणी संगीतांत निर्माण जालां म्हाका लायक न्हू फोन इन गोमटें गोंय आनी दीप कारापुरकार उद्देजक गीतकार आनी कोंकणी गितांचे आल्बम निर्माते आमचे स्टुडियोत आसात तुमचे खातीर हो युवा आमकां तुमकां सगळ्यांक सलाम करता म्हाका लायक न्हू दीप कारापुरकार गीतकार आनी आल्बम निर्माते जीं गितां तुमचे मेरेन पावतात तीं दीप बाब कारापुरकार हांणी निर्माण केल्लीं गितां म्हाका लायक न्हू दीप बाब अशा तरेची ही पॉप संगीताची जीं गितां तुमी निर्माण केलीं ह्या गितां फाटल्यान म्हणजे तुमकां केन्ना केन्नाय अशें तातूंत भितर बाबा एकच तरेचें संगीत वता काय कितें अशें तुमकां बी केन्ना दिसलां भितर किंवा तुमचेर अशें कितें कोणें आरोप बी केला किंवा अशें कितें जालां भितर एकच तरेचें म्हणजे इलेक्ट्रॉनीक संगीत हय म्हणजे आतां पळय एक भावगितांचो म्हणून एक नेचर आसता न्ही तातूंत भितर वेगळ्या वेगळ्या तरेचीं गितां जातात आतां मराठी भावगितां धरया आमी म्हणजे आमकां लागींची म्हणटकच आमकां मराठी भावगितांनी थोडीं गितां शास्त्रीय संगीताच्या बैठकीन आसतात थोडीं गितां लायव्ह अशीं इन्स्ट्रुमेंट घेतिल्लीं म्युजिकां आसतात आतां आयचो काळ बदलला जर आमी ट्रॅक निर्माण करतात म्हणटकूच ट्रॅक निर्माण करतना सुद्दां तातूंत भितर एक जो बीट येता जो ताका आमी डिस्को बीट म्हणया किंवा आमी पॉप बीट म्हणया तुमचीं जीं गितां चडशीं निर्माण जाल्लीं आसात ती गितां भितर म्हाका चडसो म्हणजे हो पॉप संगीताचो बीट दिसता म्हणटकूच हय तसोच प्रयत्न तसो आशिल्लो अच्छा म्हणजे मॉडर्न सावंड्स मॉडर्न सावंड्स 70 mm सावंड्स अशें ब्रिफींगूच तशें आशिल्लें अच्छा की आमी बाकीच्या गिताचेर प्रयोग केल्या गोंयच्या हातून संगीत बाकीचें संगीत सुगम संगीत म्हणा पूण हे मॉडर्न सावंड्स कित्याक की तूं ड्रायव्हिंग करता तेन्ना लोक आयकता ती असलीच गितां आनी आतां मॅक्झिमम पदां आयकप जाता ती ड्रायव्हिंगाच्या टायमाचेर ताका एक ड्रायव्हिंग प्लेजर म्हणून एक आल्बम आयिल्लो तो आमी बरें वर्सां पयलीं आयकल्लो थोडीं पदां आसता कितें मेलोडी आसता प्लस तुका ड्रायव्हिंग करता तेन्ना तुका ती एक स्फूर्ती येवची पडटा आतां हें आतां तुमी युवा युवा सॉंग लायिल्लें तेन्ना रिकॉर्डिंगा वेळार शंकर महादेवनाक कितलें आवडलें हें 2009-8 आवडलें तुका की तुमकां ट्रान्स म्युजीक म्हणपालो ट्रान्स अरे वा आमकां खबर नाशिल्लें तितलें म्हणटा कित्याक ती अरेंजमेंट केल्लो वेगळो अरेंजमेंट तो इंद्रजीत शर्मा म्हणटा तो जो हिंदी फिल्मांनी आतां ते बॉलिवूड म्हणटा ताका त्या फिल्मांनी तो अरेंजर खूब जाणांचो तांणी सगळीं म्हजी सॉंगां तांणी अरेंज केल्या आनी म्हजें तशेंय ब्रिफींग आशिल्लें की अरेंजमेंट शूड बी
लायक मल्टिप्लेक्स सावंड. तुजे विणें जालें तेन्ना मल्टिप्लेक्सूय येवनाशिल्ले, बॉम्बे आयिल्लो एडलॅप्साचो. पूण ताची क्वॉलिटी तशी बरी आशिल्ली, क्वॉलिटी आशिल्ली. स्टँडर्ड क्वॉलिटी. 8 ट्रॅक. गोंयांत स्टुडियोय नाशिल्ले 2003. बॉम्बे वचून रिकॉर्डिंग करचें पडटालें. आनी म्हणून तशें ब्रिफिंगा प्रमाणे सॉंग जालीं. एज ए निर्माता म्हाका तशें जाय आशिल्लें न्ही. आतां तुमी म्हणलें न्ही कोणाला टिका येयना काय म्हणून. म्हजें अशें आसा की म्हाका जेन्ना आवडटा पळय, कोणाला टिका आयल्यार ताका तितलें म्हत्व नासता. ती ताजें ओपिनियन आसता, तो फिडबॅक, ताजें ओपिनियन. सो हांवें जें प्रोड्यूस केलां तें म्हाका जाय आशिल्लें तशें, आनी खूब जाणांनी एक्सेप्टूय केलें. खूब जाणांनी म्हणजे पेक्षा तो खूब हिट जालें. आनी म्हाका दिसता अशे तरेच्या एक क्वॉलिटी संगिताची जी निर्मिती आसा ती तुमचे कडल्यानच सुरवात जाली. आनी मागीर म्हाका दिसता तुमी फाटीं वळून पळयनासतना कितलींशींच गितां एकार एक तुमी चालूच दवरलीं. आनी कांय गितां जीं आसा तुमी थोडीशी परंपरेक धरूनय तुमी रावले. म्हणजे तुमी जें गीत बरयलां तातूंत भितर एक आमची आदू गोदू फिरंगी चारी गणां म्हणून आमी पयलीं संकल्पनेंत आमच्या गोंयकाराच्या भाशेन येताले. आनी तातूंतल्यान एक बरें सुंदर गीत तुमचे कडल्यान घडलें जें. आनी चड करून म्हळ्यार म्हाका दिसता तुमी जे गावपी, हें उत्तर तुमी मागीर दिवं येता, आमी पयलीं गीत आयकुया. जे गावपी आसात ते तुमी स्टँडर्ड म्हणजे नामनेचे गायक अशे घेतले. हांगाय बी थोडेशे एक बाबा लोकल भाशेन उलोवपी गायक आसतना तुमी भायले गायक कित्याक घेतले काय, असोय एक प्रश्न थोड्या गोंयकारांक किंवा गोंयच्या कलाकारांक किंवा गोंयच्या गावप्यांक पडला आसूं येता. ताजेंय म्हाका उत्तर तुमचे कडल्यान जाय. वा दिपबाब, असले तरेची गितां कितलीं आयकल्यार कमीच दिसता आनी आयकत रावनशी दिसता. पूण हीं गितां आमकां युट्यूबार सहज मेळटलीं. तुमचे ह्या गितां फाटली संकल्पना जाणा जावन घेता आसतना हांवें प्रश्न विचारला, ताजी जाप तुमचे कडल्यान अपेक्षीत आसात. पूण ताजे पयलीं आमी एक फोन घेवया. हॅलो. हॅलो. नमस्कार बाब. हॅलो. आयकूंक येता? हय हय हय. कोण उलयता म्हळें? हांव दामोदर शिरोडकार. दामोदर बाब, खंयच्यान उलयतात तुमी? पातोर्डा मडगांव. अच्छा अच्छा अच्छा. दीप बाब आसात स्टुडियोंत, उलयात. दीप बाब, दामोदर बाब हो आसा. हॅलो. सांग. हॅलो दीप. सांग. हॅलो. या सांगात. दीप, कॉंग्रॅच्युलेशन. थँक्यू. तूं बिंग अ इंजिनियर, तूं एक ते फिल्डा भायर म्युझिकान खूब काम केलां. कोंकणी संगीत खूब वेगवेगळे आल्बम फुडें हाडल्यात आनी सगळ्या लोकांनी पसंत केल्यात. खूब फेमस बी जाले. आतां फुडलो कितें तुमचो विचार, म्हणजे कितें आसा नवें कितें हाडपाचें कोंकणी? प्लॉट मेळ्ळ्यार करुया. प्लॉट मेळ्ळ्यार बिल्डींग बांदता पळय, तसो कितें तरी प्लॉट मेळ्ळ्यार मागीर मुखारलो प्लॅनिंग करपाचें न्ही. इतलेंच आन्सर म्हजें. थँक्यू. देव बरें करूं. असोच मोग आसूं दी आमचेर. दीप बाबाचेर आसाच पूण आमचेरय आसूं दी. देव बरें करूं. तुमी वेळ काडून आमचे मेरेन पावले म्हणून तुमकां धन्यवाद. धन्यवाद तुमकांय बी. थँक्यू. तांचो प्रश्न जेन्युइन आशिल्लो. म्हणजे कांय गजाली ज्यो आसात त्यो आमकां एक वावर हातान घेतलो काय तो तडीक व्हरा मेरेन कंप्लीट करचो पडटाच. पुणून त्या भायर त्या वावराक एक आकार दिवचो पडटा आनी तो आकार साकारपा खातीर दिपबाब जें समर्पण लागता त्या समर्पणाक हे ची जाप ह्या यशांतल्यान आमकां मेळटा. म्हणटकच तुमकां आमी ह्या संदर्भांत बदल प्रश्न विचार. हय, गोंयचे कलाकार. एक मिनीट, एक कॉल येता आमकां. हॅलो. सांग रे बाब. हांव दत्तराम शेटकर जांबावले. सांग रे बाब, उलय. आयज दीप बाब कालापूरकर जे आसात, हय, आनी तेंचे जे अशे पद्दतीन संगीत दिलां, हय, हे गितां खूब लोकांक आवडल्यात. हय. आनी आमची पयलींची कोंकणी आसली, हय,
ती रेडिओ पुरतीच असली. तेन्ना हय. तांकां स्टुडिओ आनी तेंचे रिकॉर्डिंग तेंचे बराबर जायनाशिल्लें हम्म, आनी ताका लागून ती गितां मुखार सोरोंक शकली ना. हम्म. आनी हे दीप बाबान तुजेर उजवड घातलो दिपाचो. हय. आनी संगीतकारा कडेन उलयता जाल्यार संगीतकारच जाय पडटा. हय, दुसरी येयली म्हण तेंचे कडेन तांणी कांय उलोवंक शकना. बरोबर. थोडे मातशे दीप बाबा कडेन. हय, दीत उलय आं. हॅलो, सांगात सर. या नमस्कार बाब. नमस्कार तुमकां. म्हाका दोळ्यांनी दिसना, पण संगीताचो म्हाका खूब अनुभव आनी कान आसा, ज्ञान थोडें आसा संगीताचें. आनी तुमचें संगीत खूब लोकांक पावलां. जे अशोक पत्केन जे लोकांक दिलां संगीत, तें सगळ्यां मदीं पावलां. आनी हांव पयलीं चिंत्तालों हें संगीत म्हाका अशें जाय आशिल्लें की पयलीं रेडिओचेर आमी संगीत आयकताले आनी ते मदीं निवळ आयकूंक नाशिल्लें, कांय चाली त्यो संगीत आसा, बरें शास्त्रीय संगीत आसा खरें, तें कितें वायट म्हणून येना. पण हातूंत सुद्दां तुमी थोडो बदल हाडून भुरग्यांक लागीं केले, कोंकणी भाशेक लागीं ओडली आनी खूब स्फूर्तताय दिली. आनी हें काम करपाक तुमकां दामबाबान यश दिलां अशें हांव म्हणूंक शकता. बरोबर, सामकें. कित्याक दामबाब आमचो जांबावलेचो, हांव जांबावलेचो, आनी तुमी जांबावले येवन वचून तुमी नाटकां बी केल्यात. सामकें. हय, म्हणटकीर ह्या फुडें सुद्दां जे पर्यंत तुमचे कडेन खंय एक संगीताचो जर तुमकां योग मेळत जाल्यार तुमी हाच्या बरें सुसंगीत आमच्या सगळ्या प्रेक्षकांक दिवचें. तुमच्या आशिर्वादान मुखार घडटलें. संगीत जें आसा तें मनां आसा आनी कानां आसा. तें संगीत दिश्टी पडना, जाल्यार म्हाकाय दिश्टी पडना, पण संगीताचें जें ज्ञान आसा तें खूब ज्ञान व्हड आसा. हांव दिश्टी पडना सुद्दां थोडें ऑर्गन वाजयता, गाता आनी म्हाजे कडेन जाता तें हांव यत्न करता. आनी शकुंतला बाई कडेन हांव सदांच उलयता संगिता बद्दल. दत्ताराम बाब, देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमचो. म्हाका एक गीत जाय तुमच्या विणे. तुज्या विणे? हय हय हय. ओके, दिता तुका आयकुपाक, प्रश्नच ना. तुमचे असोच मोग आमचेर आसूनी तो आसाच, हातूंत दुबाव ना. सतत उरतलो. हय. दीप बाब, तांणी तुजे विणे गीत मागलां, पूण ताजे पयलीं तांच्या जो फ्लो आशिल्लो उलोवपाचो, ते बरे पैकी एक जाणकार संगीताचे, आनी तांचे कडेन एक म्हणजे एक पावर संगितान जो आसता तो तांचे कडेन आसा. आनी ते जेन्ना जशें तुमी प्रामाणीकपणान वावर केलो तसोच तांचोय बी वावर संगिता कडेन जे विचार आसात किंवा कोणाय बद्दल विचार आसात ते खूब प्रामाणीकपणान येतात. म्हणटकच तांच्या वावराक खूब सलाम आसाच. पूण आमी जो प्रश्न तुमकां विचारिल्लो ताजी जाप तुमी आमकां दियात, मागीर आमी तुजे विणे तांचें गीत लोकां मेरेन पावोवया. म्हजो हो सामको सिन्सियर म्हणजे प्रामाणीक जवाब तुवें विचारलो ताका. 2003 जेन्ना असो एक आल्बम काडपाक ठरलो, तेन्ना नांव तुजे विणे. गोंयचे कलाकार, बॉम्बेचे कलाकार अशें मिक्स अशें पयलीं ठरिल्लें म्हजें. पूण मागीर म्हाका जे गोंयचे कलाकार म्हणल्यार कितें, सिंगींग कॉम्पिटिशनां म्हणपी कलाकार, काय जांचो म्हाका खबर आसपा जाय न्ही वॉट इज एक. मागीर ती 2010 म्हणसर म्हाका 2-3 आल्बम येयले. पूण म्हाका आवडपा जाय गोंयच्या कलाकाराचो आवाज. तांचो स्टुडियोन ऑर्केस्ट्रांनी म्हणप आनी स्टुडियोन 8 ट्रॅकाचेर रिकॉर्डिंग करप, हातूंत भरपूर डिफरन्स आसा. 1000 जैता वेळा हांवें घेतले गोंयचे, कित्याक ती 16 सॉंग केल्लीं 2 CD. गोंयचे 2-4 कलाकार घेतले, पूण म्हाका जें सॉंग बॉम्बे व्हरूना तांकां, बाकी सगळ्यांक म्हणजे रिकॉर्डिंग बॉम्बे जातालें. लॉजिस्टीक म्हाका प्रॉब्लेम जातालो सगळे कलाकारांक बॉम्बे व्हरून वचपाचें. पूण 1000 जैता वेळा हांवें थोडी हांगा केली गोंया सॉंग, पूण जें सॉंग एक 3 वरांनी रिकॉर्ड जाता पळय तें म्हाका 2-2 दीस लागले गोंयच्या कलाकाराक. कित्याक अशोक पत्केचे मुखार तुवें रिकॉर्डिंग करप म्हणल्यार इट इज नॉट अ जोक. ताका पिचींग म्हणा आनी कितें म्हणा, ताका इट रिक्वायर्स स्कील आनी प्रोफेशनलिझम. हय, ताका जशें जाय तशेंच करचें पडटा. आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार गोंयच्या कलाकाराची आतां आयले आसत, पूण क्वॉलिटी गितां म्हणपाची पळय, आतां शुभा मुडगूल क्लासिकल म्हणटा, तिजे कडल्यान हांव हें म्हणपाक शकना. तसो हो आमचो शौनक अभिषेकी म्हजो फ्रेंड, तो म्हणपाक म्हाकाय दी मरे एक पद म्हणपाक.
हांव शंकर ताका दिवना, कित्याक म्हजी सॉंगान तो फीट बसना. एक्झॅक्टली. गोंयचो म्हणून ताका दिलो, गोंयचे दिवप म्हणून कितें. सो हांगा प्रोफेशनलिजम म्हजें येता. जेन्ना म्हाका जाय न्ही, हांव जेन्ना बजेट चड आसूं सुद्दां, आतां कोण म्हटलो तुवें अरेंजमेंट औषधपत्की कित्याक दिलें, गोंयांत दिवपाचो म्हणून. हो बी एकूच प्रश्नूच न्ही, गोंयांत संगीतकार ना, हो प्रश्नूच न्ही. पूण म्हजो वावर आशिल्लो तो कोणाक प्रमोट करपाचो न्ही, म्हजो वावर आशिल्लो तो फक्त कोंकणीचो, कोंकणी. कित्याक हांव प्रमोट करपी कोण न्ही गोंयचे कलाकारांक. कित्याक म्हाकाय प्रमोट म्हाका स्वताच करचो पडटा, म्हाका कोणी प्रमोट केलो, बरोबर न्ही. सारको पॉयंट टू बी नोटेड म्हणटा तसो. आनी म्हाका दिसता दिबाब, खंयचीय गजाल जी आमकां जाय तशी करपाची आसता तेन्ना हांगा तुजो प्रश्न तुका कितें जाय आनी तुका जाय म्हणून हांवें अशें वागप, हो प्रश्न थंयच येचना. आनी तुमचो ठाम विचार आनी तुमचे संगिता कडेन आशिल्लें समर्पण आनी दुसरें म्हणजे तुमचें कोंकणी संगीत आनी कोंकणी समाजा कडेन आशिल्लें एक नातें, ह्या सगळ्या गजालींतल्यान एक तुमची प्रामाणीकपण आनी तुमचें सातत्य, तुमची कन्सिस्टन्सी, ह्याच तुमच्या ठामपणान खूब वेगळ्या पद्दतीन आमच्या लोकांक मेरेन पावता, हातूंत दुबाव ना. तुजे विणे पेक्षा म्हाका दिसता तुमकां मना पसून आवडिल्लें अशें एक गीत आसा जें कुणाल गांजवाल हांणी गायिल्लें, तें आमी लोकां मेरेन पावोवया. कारण आमचे कडेन वेळ कमी आसता आनी कांय गितां जीं आसात म्हत्वाचीं तीं म्हाका लोकां मेरेन पावोवपाकूच जाय. कारण हजार जैता सारकें गीत किंवा साधना सरगमान गायिल्लें गीत, हाता मेथी, अशीं कांय गितां जीं आसात तीं आमी आज आयकुपाकूच जाय मातशीं थोडे तरी. दिबाब, एका फुडलें एक गीत, खंयचें गीत आयकुया खंयचें नाका अशें जाता. आतां येदे व्हडलो हो प्रोजेक्ट घेवप आनी येदी व्हडली ही जबाबदारी घेवप आनी ती जबाबदारी तडीक व्हरप आनी ती तडीक व्हरून तातूंतल्यान मागीर जो रिजल्ट येता आनी ह्यो सगळ्यो गजाली एक खाज म्हणून बरें आसा. जेन्ना तुमी खऱ्या अर्थान हातूंत भितर जो पयसो घालतात आनी तो पयसो घालतात तो निदान म्हणजे जो कितलो घाला तितलो तरी भरून येवचो, इतली तरी अपेक्षा आतां आसता. पुणून ह्या बाबतीन तुमी कशें कितें तुमकां हें जाता, हो जो तुमकां अनुभव आयला, तुमची जे गितां लोकां मेरेन पावलीं, पुणून गितां सुद्दां लोकां मेरेन पावतकच म्हाका दिसता जो मनशाक फिडबॅक जाय पडटा, म्हणजे फायनान्शियली बापणें जो खर्च केला तितलो तरी आपलो भरलो काय ना, किंवा लोकांच्या नदरेंतल्यान जी अपेक्षा आशिल्ली ती सक्सेसफूल जाली काय ना, ह्यो सगळ्यो गजाली येतात तेन्ना तुमच्या नदरेंतल्यान एक वेगळ्या तरेचो हातूंतल्यान तुमी गेले आसतले न्ही, नक्कीच. म्हणजे तो अनुभव आमच्या लोकां मेरेन पावप हें सामकें म्हत्वाचें अशें म्हाका दिसता. हाजें उत्तर म्हणल्यार गोंया सारक्या ल्हान जाग्यार हांगा लोकसंख्या 15 लाखाची आनी तातूंत कोंकणी भितरच्या संगिता भितरूय बी कोणाक आवडटा कोणाक न आवडटा असले घटक आसा. कोंकणीचे सगळे कोंकणी आयकना न्ही, सगळे हिंदी आयकता आता. तातूंत अर्थकारण उलोवप कोंकणीचें अर्थकारण नासता. तो सिनेमा जावं म्हज्या हाजे प्रमाणे, नाजाल्यार नाटक जावं, नाजाल्यार संगीत जावं, ह्यो सगळ्योच गोश्टी तुवें आतां खाज म्हणलो शब्द, खरंच कोण गोंयांत जे निर्माण जाता सगळें तुजे ब्रेक इवन जाता अशें कांयच ना. सो प्रत्येकान आपल्या आवडी प्रमाणे करपाचें. आनी सेकंड थिंग, दुसरी गोश्ट म्हणल्यार की आतां हांव एक खर्च करतां तो स्वताच्या सुखसोयीचेर खर्च करता. कोणी खर्च करप हांवें स्वताच्या सुखसोयीचेर कमी करून बजेट करून हांवें हांगा इन्वेस्टमेंट केलो. हांव हो इन्वेस्टमेंट म्हणटा, खर्च न्ही. सगळे इन्वेस्टमेंट कितें तुका रिटर्न्स दिता अशें ना. थोडे रिटर्न्स वेगळे लोकांच्या मोगान मेळटा, सगळे पयशांनीच नासता.
खूप खूप महत्वाची अशी हो प्रश्न आशिल्लो आनी तुमची एक समर्पक ताका त्या प्रश्नाक जाप जी म्हज्या मनांतल्यान म्हाका अपेक्षीत आशिल्ली आनी ती म्हाका योग्य रितीन अशी मेळ्ळी, हातूंत दुबाव ना. आनी कांय गजाली, कांय जी आमचे कडेन जी आस्पत आसता किंवा आमचे कडेन जी गिरेस्तकाय आसता, ही गिरेस्तकाय आपल्या मातयेची, आपल्या मनशाची, आपल्या भाशेची, आनी ह्या मोगा कडेन आमी खूब फावटी कॉम्प्रमायज करपाक सोदिनात. आनी जेन्ना तूं कॉम्प्रमायज करता तेन्ना एक आगळें वेगळें समाधान जें मेळटा, तें समाधान आज तुमच्या मुखामळार झळकता आनी तुमचें ओवरऑल व्यक्तिमत्वानूय तें देबबाब खूब फावटी आमकां जाणवता. आनी खास करून ह्या गितांची जेन्ना आल्बम येताले, आतां काळ मुखार पावता त्या प्रमाणे आल्बमाची हें फाटीं पडली संकल्पना, पूण त्या आल्बमाचें सुद्दां जेन्ना आमी विमोचन करतालीं किंवा रिलीज जातालीं तेन्ना सुद्दां त्या कोंकणी संगिताक आनी कोंकणी भौसाक एक वेगळ्या तरेची उर्बा हातूंतल्यान येताली, हातूंत दुबाव ना. आनी म्हाका दिसता हीच एक आमची सगळ्यान व्हडली जैताची घुडी अशें म्हणपाक हरकत ना न्ही. म्हणटकच एक काळ वेगळो आशिल्लो, सगळीं वाद्यां बरोबर बसताले आनी ते गीत गाताले. पूण आज काळूच असो आसा की आमचे कडेन वेळ कमी आसता आनी आमकां कमी वेळान बऱ्यांत बरें जें कितें घडटा तें करून दिवचें पडटा. म्हणटकूच तो ट्रॅक निर्माण करपाची एक पद्दत आसा. आनी अशे वेळार गितां कशीं घेवप, गितां कोणालीं घेवप आनी कशा पद्दतीचीं गितां तुका जाय, ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसात तें कितें सादी गजाल न्ही. म्हाका दिसता ह्या सगळ्या गजालींचेर एक खूब खोलायेन विचार तुमच्या ह्या गितांक जेन्ना आमी आयकतात, ती अर्थमय रितीनूय आयल्याच, तांच्या उतरांचें महत्वूय वेगळ्या पद्दतीन आयलांच. गोंया भायले प्रोफेशनल गायक गावन सुद्दां ताका एक कोंकणी उतरांचो किंवा कोंकणी उच्चाराचो जो हें आयला, स्वाद आयला. ह्यो सगळ्यो गजाली करता आसतना दिबबाब कांय तांत्रीक गजाली, एक इंजिनियर ह्या नात्यानूय तुमची खुबशी सफाईदारपणां म्हाका दिसता. पुणून आमी एक कलाकार जाल्ले कारणान ह्या सगळ्या तांत्रीक गजालींचेर म्हाका दिसता वेगळो विचार कशा पद्दतीन तुमी केलो हें मातशें आमच्या आयकुप्यांक तुमी सांगचें. जी गितां आशिल्ली ती प्रयोग आशिल्लो आनी सुरवातेक कांय खबर नाशिल्लें की आमी पयलीं दिसतालें की सगळीं पयलीं कवी कडल्यान बरोवन घेवचें, मागीर ताची चाल लावची. पूण मागीर असो एक कॉन्सेप्ट आयलो सुरवाती पासून की ती चाली पयलीं धाडप, स्क्रॅच, ताका स्क्रॅच म्हणटा. सो तो एक डमी वर्ड्स यूज करता, तो मागीर मराठीन करता नाल्यार हिंदीन करता आनी ताचेर मागीर फक्त चाल, मागीर ताचेर आमी त्या चालीचेर कोंकणी गीत बरोवप आपल्या जाय तशें. त्या मिटरान, ताका मिटर लागता. सुरवातेक आमी गोंयचे कवी म्हणल्यार कवी म्हणटकर मनोहरराय सरदेसाय नांव पयलीं येता. मनोहरबाब सरदेसाय, उदयबाब भेंब्रे, रमेश वेळुस्कार अशीं नांवां येता. बाकीचे गोंयचे कवी तितले म्हाका गीतकार कवी गीतकार गितां जाय, लिरिसिस्ट. इवन रमेश बाब वेळुस्कार आसा तो कवी आशिल्लो, पूण ताणें म्हजे खातीर गितां केलीं, मागीर गितां बरयलीं आनी गीतकार. आनी मागीर जी चालीर बरोवपाचें आसा पळय तें आतां हांव सोदतालो कोण आसा तें म्हाका 2-4 जाणां पयलीं सुरवातेक श्रीधर कामत, कित्याक श्रीधर कामत आनी साईन ते मळब लाजेले म्हणून केल्ली, तांणी गितां बरयल्लीं. तेन्ना म्हाका खबर आशिल्लें की हांकां कडेन एक प्रतिभा आसा म्हणून बरोवपाची, गितां बरोवपाची. सो तांणी म्हाका आदार दिलो गितां बरोवन, ताका आदारूच म्हणपाचो, कित्याक ना जाल्यार चाल आसा हें आसा बरोवपी कोण ना, त्या मिटरान बरोवपी कोण ना. ते मिटरान बरयलें ती मागीर तातूंत भरपूर चेंजीस केल्यो, कित्याक ती म्हाका थोडीं उतरां नाका आशिल्लीं जीं कोंकणीन बुळबुळीत जाल्लीं गितां थोडीं हें वर्ड्स येता तें नाका आशिल्लें. एक पद चालीचेर, आनी उदय बाबान बी आपल्यालें गीत दिलें, आपल्याक चालीचेर बरोवपा जमना आनी उदय बाबान आपूण बिजी आशिल्लो तेन्ना सुद्दां म्हाका गितां बरोवन दिलें स्पेशल. यो साळोरे यो, नाजाल्यार हांवें गे सायबिणी. तेन्ना उदय बाब उस्नापरान तांचो एडिटर आशिल्लो, प्लस तांचो वेवसाय चलतालो आदोगाशीचो. खूब गीत म्हणून ती खूब बरोवन दिलें ताणें. म्हणटकच ही जी तांत्रीक गजाल आसा ती म्हाका दिसता गितकार, संगीतकार आनी गावपी
हांचे भितर एक वेगळे तरेचे अंडरस्टँडींग आसचें पडटा काय हें फक्त जो निर्माण करता ताजेच खातीर हो प्रश्न येता? निर्माण करता तो फक्त कंट्रोल रूम म्हणून उरता. हय हय. तुमच्या आतां आकाशवाणीचे कंट्रोल रूम आसा, हय, इंजिनियर कॉन्सेप्ट जालो न्ही आनी मागीर चाल जाली, ताजेर चाल समजा ओके केली निर्मात्यान, आनी थोड्यो गोश्टी आसा त्यो प्रायोगीक आसता. एकदां चाल त्या टायमाचेर आवडना, प्रत्येक गीत आसता तें आपलें नशीब घेवन येता. प्रत्येक चाल बरी आसता ताका कित्याक कितें ही पडली, चाल जाली मेलोडी, चाल म्हळ्यार मेलोडी, ताका अरेंजमेंट खंयचे खंय पावलो जाल्यार गीत जालें फ्लॉप. ताका उतरां तें वर्डूय तशेंच पडपा जाय, शब्दूय तशेंच पडपा जाय, हे तिगांयचो संगम जावपा जाय. हातून एक ते नीळ रंगान म्हणटा ते गवळणटी नीळ रंगान रंगला ते दॅट इज म्हाका पयलीं दिसतालें की इतलें कठीण कोंकणीतलें सॉंग हाका कसो एक्सेप्ट जातलें, पूण नीळ रंगान नंबर 1 हिट जालें तेन्ना. अच्छा अच्छा अच्छा, ओके. बरेचशीं पदां तातूंतलीं सगळींच हिट जालीं, हातून दुबाव ना. पूण ह्या हो जो फ्लो आसा ह्या गितांचो, म्हणजे ताका एक तांत्रीक गजाल दवरून त्या गितांचो अर्थ सांबाळून आनी त्या पद्दतीन त्या लिरिसिस्टा कडल्यान ती करून घेवप आनी ती मागीर लोकां म्हणजे ती बऱ्या स्टुडियोन वचून रेकॉर्ड करप आनी तातूंतल्यान मागीर जो रिजल्ट येता तो रिजल्ट लोकां मेरेन. आतां अशोक पत्की सारको जो संगीतकार आसा, हो संगीतकार ताजे कडेन वेगळे वेगळे मराठी भावगितां किंवा मराठी फिल्माक ताणें संगीत दिल्लें आसा. तो सामको खूब वर्संटायल असो संगीतकार. पूण दिप बाब, म्हाका एक प्रश्न हांगा तुमकां विचारीन दिसता. तो कोंकणी मनीस आशिल्ले कारणान आनी कोंकणीच्या विशाल अशा उत्कर्शाच्या नदरेंतल्यान विचार करता आसतना कोंकणी गीत म्हणजे तें मागीर पॉप स्टायलीन आसूं, तें मागीर हिंदुस्तानी स्टायलीन आसूं, खंयच्या ह्या गिताक एक कोंकणी गीत वो फ्लेवर हाडपा खातीर एक वेगळो प्रयोग बी तुमी केल्लो तर काय? ना, कोंकणी गिताक फ्लेवर हाडपाक फक्त लोकसंगीतूच यूज करचें पडटा. हय, हांव सायबा पलतडी वयता आनी या मया या हाचो जें भरसण करचें पडटा. हांवें तातूंत गोंयचो निसर्ग, गोंयचो सैम आनी हें तें सगळें घालचें. हातूंत दीस इज हाका हांव म्हणटा कॉन्टेम्पररी सॉंग्स, कॉन्टेम्पररी मॉडर्न सॉंग्स. सो तातूंत मागीर कोंकणी शब्द कोंकणी आयले तातूंत थोडे, आनी मागीर फक्त उच्चार करता तेन्ना जशे गोंयकारा कडल्यान उच्चार काडून घेवचे पडटा. आतां आमचो प्रत्येक 20-20 किलोमिटराचे हेळे चेंज जाता. मडगांवकाराचो हेळो वेगळो, म्हापशेकाराचो वेगळो, पेडणेकाराचो वेगळो, पणजेकारांचो वेगळो. गोंयकारा कडल्यानूय बी म्हाका केळफूल म्हणटा, थोडे केळफूल म्हणटा, ते के काय के हातूनय गोंधळ जाता. केळीचे केळ म्हणटा आनी केळे म्हणटा न्ही, के आनी के. बाकीचे जे प्रोफेशनल सिंगर्स आशिल्ले तांचे कडल्यान तो प्रॉब्लेम येतालो, कित्याक तांकां तें खबरूच नाशिल्लें. पूण नाकी येवपा जाय, नाकांतले हांगा जावपा जायना, हें आशिल्लें प्रॉब्लेम आशिल्लें. आनी थोडे कडेन ते चूक जाल्याय बी ते मान्य करता. कितें परफेक्ट कांय नासता, चूक जाल्याय बी. कित्याक मराठीन आनी हिंदीन जी म्हणटा पळय ते हिंदी गावपीच आसता न्ही प्रोफेशनल, कोंकणी प्रोफेशनल गावपी ना न्ही, ते तांकां कशें कळटलें. तशें तामीळ सेम आनी तामीळ म्हणलां आनी कन्नडा म्हणलां थंय मिस्टेक जातलीच. तितलें सामकें मायक्रोस्कोपीक हातून पळयलें न्ही कोंकणीचो हो हेळो चेंज जालो ते म्हणपाचें. आनी तातूंत हें आसा, म्हणपाक शकता. एकट्यान सांगलें म्हाका, ते एक शंकर महादेवनाचो सॉंग आमी उडया उडया, ते मेलोडीचेर ताणें उडया म्हणलें म्हणून तें उडया जावपाक म्हणून मेलोडीची चाल म्हणटा उडया जातलें न्ही, आमी उडया कशें जातलें, कित्याक ताका ती मिटरान म्हणपा जाय न्ही. आनी आमी उडया म्हणटा उडया ना, तो उडया न्ही खंय, उडया न्ही खंय, ते उडया खंय, उडया. सो अशें बारीक बारीक म्हाका फीडबॅक मेळटाले. कोण प्रामाणीक दितालो आनी म्हजो आपलो मनीसूच दितालो. तुजें केन्नाय आनी फोन करून दिवप ना, खंयच्या पार्टेक मेळ्ळो एक वर्सान ते पदान अशें एक शब्द तो आसतालो
जालो सो हांव ते पॉझिटिव्हली घेतालो कित्याक आनी उपाय ना न्ही उपाय ना. म्हाका दिसता सगळ्या प्रदेशांतल्या संगिताक जेन्ना मुखार तूं घेवन वचूंक सोदता आनी एक ताका युवकां खातीर त्या भाशेची राखण करपाक तूं जेन्ना सोदता तेन्ना ह्यो कांय गजाली कडेन आमी खूब अशें कॉन्सन्ट्रेशन दिवप आनी तें ऑटोमॅटीक जावप हातून एक फरक आसा न्ही दिपबाब. भाशेची राखण हय हो सामको सिरियस प्रश्न. हय भाशेची राखण करपाची आतां कातरांनी आमी आतां चूक सांगलें तशें आमी कातरां आयकून व्हड चल्ले. हय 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 कातरां गितां म्हणटा ती नाशिल्लीं एक कितें आशिल्लें. भाशेची राखण गितां कितले म्हणसर करपाक शकता. फक्त आमी भाशेची राखण फक्त ह्या मया ह्याच म्हणीत रावतले करीत. आतां मराठीची भाशेची राखण म्हणल्यार लावणी. लावणी इज अ मराठी न्ही. सो भाशेची राखण फक्त लावणीच करता. भावगितां इज अ मराठीची म्हणपाक शकना. भावगितां इज अ मेलोडी. गजल इज अ मेलोडी. ती हिंदीनूय भावगितां करपाक शकता. ताका हांगा भावगीत म्हणटा ते दुसरे कडेन आनी कितें म्हणत कळ्ळें तुका. सो आतां हे आमी कोंकणीचे उलयले. आतां महाराष्ट्राचे येदो व्हडलो देश आसा महाराष्ट्र. सो तातूंत मराठीचे भावगितां खंय उरल्या. हांव तुका उलट प्रश्न करता. भाशेची राखण आतांची भावगितां राखण करता उरूना. उडतींच पदां जाल्या. उडटींच पदां जाल्या. ऐका दाजीबा म्हण नाल्यार आनी कितें म्हण. सो ही कित्याक ऑडियन्सूच ना न्ही. ऑडियन्स ना ताका भाशेची राखण कशी जातली. कशी जातली. आनी म्हाका मदीं दिसतालें की एक सॉंग अशें करचें की तें अशोक पत्कीनी दुसऱ्याक घेवन करचें की जें गोंयच्या सांता मोनिकाचेर आतां ही कोंकणी म्हजी कित्याक वाजयना. सांता मोनिकाचेर वाजोवपा खातीर एक जंग जंग जुंग करचें म्हणून. पूण तें लॅटीन आतां तितलें चल्लां. लॅटीन म्युजीक चल्लां कातरांनी हें तें कोणूच करपाक पावना. आमी थंयच उरल्या कित्याक. थंयच कित्याक उरल्या कित्याक हांव तर एक सादो एक बारीकशें केली पदां. बाकीचे संगीतकार आसा ते गोंयांत बाकीचे हे आसा निर्माते आसा जावना. आमी वचून आमी तेंच करून उरल्या. सो दिपबाब म्हाका याद जाता 2003 वर्सा गोंयांत आमी एक कोंकणी संगीत संमेलन केल्लें आनी तातूंत विदुशी किशोरी आमोणकर हो जो तुमचो जो विचार आसा तो तांचे कडल्यानूय तांकांय हो प्रश्न आमचे उदयबाब भेंब्रे हांणी केल्लो की कोंकणी संगीत हो एक वेगळो विचार करता आसतना तुमी कशी करतली म्हणून. आनी तांची जाप आशिल्ली की म्युजीक इज एन युनिवर्सल लँग्वेज म्हणजे ही विश्वव्यापी अशी भाशा. म्हणटकूच तातूंत भितर संगीत कशें येवचें आनी तें कशा पद्दतीन येवचें आनी आपूण जेन्ना उलयता तेन्ना आपलो आवाज तो संवसारा मेरेन पावता आनी आपूण एक कलाकार तशी आपली मूळ आनी कूळ जें आसा तें गोंयां आसा. आपल्या रक्तान संगीत आसा म्हणटकूच ही जी वळख आसा ती वळख ऑटोमॅटिकली लोकां मेरेन पावता. आनी ताका लागून तुमी अशा पद्दतीन गायलें तशे पद्दतीन गायलें म्हणचे पेक्षा जें निर्माण करता त्या क्रिएटिविटीक एक प्रामाणीकपणाची आनी खोलायेची जर तुवें एक डेप्थ दीत जाल्यार तें सगळें वेवस्थीत जाता अशें तांचे कडल्यान फिडबॅक आयिल्लो. म्हणटकच म्हाका दिसता तुमच्या यशा फाटल्यान हो जो तुमी विचार केल्लो म्हणजे खंयचीच गजालीक एक क्वॉलिटी ऑफ द सॉंग थंय कितलोय खर्च जाल्यार जाता पूण ताजे क्वॉलिटी कडेन कांयच कॉम्प्रमायज करप ना. मागीर अमक्या कडल्यान हें गीत बरोवन घेवपाचें थंय कॉम्प्रमायज ना. अमक्या कडल्यान संगीत करून घेवपाचें थंय कॉम्प्रमायज ना. जंय कोणा कडल्यान अरेंज करून घेवपाचें थंय कॉम्प्रमायज ना. आनी हो विचार म्हणजे एक उद्योजक हे नात्यान तर आसाच पूण म्हाका दिसता एक बरी निर्मिती जावची हो प्रामाणीक हेतू तुमचे भितरलो ताजे फाटल्यान दिसता. म्हणटकूच तो हेतू घेवन म्हाका दिसता तुमी ही सगळीं गितां घडयल्यात. आमचे कडेन वेळ तसो खूब कमी आसा. दिपबाब एक बरी निर्मिती करपा खातीर जे नवे कलाकार येतात
आनी तुमी आतां अंतरराष्ट्रीय स्तरा वयले कलाकार पळयल्ले आसात, गावपी कलाकार पळयल्ले आसात. म्हणटकूच तुमची अपेक्षा गोंयच्या कलाकारां कडल्यान, गोंयच्या गावप्यां कडल्यान, गितकारां कडल्यान तांणी कितें करचें, एक बरें गीत तांचे गळ्यांतल्यान येवपाक किंवा बरें गीत घडपा खातीर कोणायकी निर्माण करपाची इच्छा आसा जाल्यार तांचे खातीर तुमी एक तुमचो सल्लो किंवा तुमचो संदेश कितें दिवंक शकतले? बरें गीत करपाक आनी प्रॅक्टीस आनी साधना. प्रत्येकाची क्वॉलिटी, वॉयस क्वॉलिटी वेगळी आसता, टॅक्स्चर आसता वॉयसाचें, प्रत्येकाची रेंज वेगळी आसता. प्लस तुका खंय तरी काम मेळपा जाय. काम आमकां मेळटा तें आतां हातून प्रोग्रामांनीच अशें रिकॉर्डिंग करून तो आतां ही जी इंडस्ट्री आसा पळय म्युजीक, ती आतां युट्यूब आयिल्ल्या कारणान तितलें प्रोडक्शन कमी जालां. हें कोंकणीचेंच न्ही, कोंकणी आमी बारीक लँग्वेज, बारीक म्हणजे ल्हान लँग्वेज. बाकी कडेन सगळ्यांची सेम परिस्थिती. म्युजीक आतां सगळे स्टोर्स बंद पडले, आतां फक्त युट्यूब आनी हाजेरूच आसा. सो कोण आतां सिंगल काडटा, सिंगल, आनी फक्त हिंदी फिल्मांनी सुद्दां म्युजीक बंद जालें. फक्त तो एक ते निमाणें नांव दाखयता तेन्ना एक डान्स घालता टू प्रमोट द फिल्म. हिंदी फिल्मांनी एक 2 पदां घालता, एक ते पिक्चरान नाचता पद तें प्रमोशनाक आसता, आनी एक निमाणें घालता. ती पदां मागीर आमी ती डीजे म्हणून वाजता पळय, तांकां आतां डीजे म्युजीक जाय. तांकां ते उलयना की हिंदीची राखण करपाक बी, आमकां राखण करपाची भाशा उलोवची पडटा कोंकणीची. तांकां ते फिल्म चलपा जाय, फिल्म चलपा जाय, बिझनेस न्ही. पूण आतां तूं पळय तुमचे इवन ऑल इंडिया रेडिओचेर आमकां पयलींचो मेलोडी कितें जाता, आतां मेलोडी जायना, मेलोडी जायना कोणाक. आनी एकदां हांवें विचारलें हाका, बॉम्बेचो एक कलाकार, बरो नांव घेना, बरो नांवाजतो स्टार, ताजे कडेन आवाज आसा, स्टुडिओ आसा, सगळें आसा. ताका विचारलें तुमी इतलें केलें पयलीं, आतां तुजे कडेन स्टुडिओ आसा, आवाज आसा, तूं नवी भावगितां कित्याक करना काय म्हणून. नवी भावगितां करूं, भावगितां एक 20 वर्सां पयलींची चल्ल्या, तूं कित्याक करना. तो म्हणपालो लक्ष्मी काय कमी जाली काय, लक्ष्मी पाहिजे ना, ती उधळायची का अशी. अच्छा अच्छा, ओ ओ ओ ओ, तू करतो प्रोड्यूस, मी गातो. सो ही परिस्थिती जेन्ना मुंबय सारक्याच्या हातून जाता तेन्ना आमी गोंयचे कितें, आमी बेश्टेच एक 10 सॉंग केली, 15 सॉंग केली, आनी सेलिब्रिटी आनी हें तें रोखडें आमी. आनी दुसरी गोश्ट आतां अशें उरलें, 1-2 पदां म्हणलें आपूण गायक जालो आनी एक खंय तरी आपल्याक प्रमोट केलो, रोखडो आपूण सेलिब्रिटी म्हणपाची एक संवय आसा गोंयांत. सगळे कडेन आपूण मोठो जालो. कशें मोठो जातलो? तुवें तुजी कला करून तुका अशी जप्प करून तुका खंयच्यान तरी क्लिक जावन तूं खंय पावपाक शकता. बरोबर. हय हय हय. आतां तुजे बरे बरे कलाकार आतां तुवें ती टॅलंट हंटान येता, ते खरे टॅलंटेड आसा, मागीर कांयच जायना तांचें. हय हय. इंडियन आयडलान आनी ते पळोवपा जाय क्वॉलिटी. दीप बाब, खूब खूब तुमचे कडल्यान घेवपा सारक्यो गजाली आसात. आमचे कडेन वेळ खूब कमी आसा. म्हाका दिसता आमी अशीच आनीकय संदी घेवया, आनी तुमचो आतां मुखावयलो विचार आसतलोच प्रोजेक्ट नवें कितें कितें घडोवपाचो, तेन्ना तुमचे मुखावयल्या ह्या संगीताच्या क्षेत्रांत कितें नवें निर्माण करतले जाल्यार तुमचे खातीर आमचे कडल्यान खूब खूब तुमकां शुभकामना आनी तुमकां शुभेच्छा. आनी आकाशवाणीचेर तुमची गितां अशींच वाजत रावतलीं हातूंत दुबाव ना. आनी तुमी तुमचो महत्वाचो वेळ आमचे खातीर दिलो म्हणून मना काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं.